మగాడు బాబునుడు, ఆమె పెన్షన్ సాట్ అని పంచ్ ఆమె పెరుగుచి వర్ష వర్ష స్థాపించి వర్ష సుమరం తత్ అని వడ్లీ ఆమెకు కుశలకాయ ఓ భావార్థ ఆమె పూర్వజానీ ఆమెకా దిలు అనోస్ భావార్థాన్ని ఆమె వాడలేం అని నిమిత్తాన్ ఈ ఏక ఆత్మీక కార్యావళి ఆమె ఘడవన్ హాడ్యా తీ ముళ్ళ్యార్ దిసపొట్టీ एक एक फॅमिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो. तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगुटले आनी जेजूची वाट तयार केली. तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फॅमिलीक हो नियाळ करपाक आनी के भाशेन तुमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देवाच्या उतरा भरवी जिवीत नसरूंक. तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वातीर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी करूया देवाच्या उतराच्या उस्पडान. तुमकां सगळ्यांक एक बरे यात्रे यात्रा आवडता. काल आमी पोर्जेराचो दीस केला आनी ताका लागून आयज ही परब आमी समजता भाग्य तिमोत आनी टायटस. आनी आयचे शुभ वर्तमान लुकाचे 10 विस्फोर 1-10 ही वड आमकां सांगता. चीत दिवन तें आयकुया. हाचे मागीर सुमियान आनीक ब्यासू जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आंतीत ये सुवाते ताका दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तिका सांगलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. हे प्रसूत पिकाच्या दोनी लागीं आपले लुगणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांगड्या मदीं मंडे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्रें धरात. बोक्षें वो बुती वो वाणो भरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच सोडकी नाकात. खंयचे घरान भितर सरचें जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती पावसलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांची दिवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात. तर वावराड्याक आपलो मुशोरा फावो. घरां घरां भोंवू नाकात आनी खंयच्या नोकरांत भितर सोशात ती तुमकां येवकार दी जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. तुवें आसी त्या वाठार कोंकरांक बरी करात आनी देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगात. देवाचें उतर भगियोन जुजेवास देवाच्या मोल्यान वावराडी कसो जायतो वावर कोत्तालो. कानारान वावुताना धोल सकाळी संस्कार येनासतना वाडलेल्यांक पोयच नान यादनीक नासतना लग्न जाल्यार तांकां लग्नाचो संस्कार दितालो. कुमसारान आयकतालो कोमियावाचो संस्कार दितालो. गरज तांकां फावो ते संस्कार दितालो. सांजेच्या वेळार गांवांतल्या पिडेवंडाक भेट दिवन तांची गाय साफ करून वखत लावून गाय बांदतालो. भावाती गोरजेक थोडे दुडू दिताली ते एकठांय करून गुलाम कशी विंकलोल्या भुरग्यांक दादल्यांक तशेंच बायलांक गुलामपणांतली सुटका दितालो. आयच्या पयल्या वाचपान देव जेरेमियाक आवयच्या कुसव्यान आसतनाच संस्कारता आनी तो वाटोच ताका राष्ट्रा खातीर प्रवादी नेमता. शुभ वर्तमानान जेजू ब्यास्टा जाणांक देवाचे राज येवचे जाले अशें परगटूंक शांती नासलेल्यांक शांती परगटूंक आनी वायटाकारांक बोरी करूंक धाडटा. देवान भगियोन जुजे वाजाकूय आवयच्या कुसव्यान आसतना विचून काडलोलो. आपले राज परगटूंक ताणें देवाची येवजण आपल्या सोवे आसली ती आपल्या बऱ्या वावरांतल्यान शांती पावूंक वावुरलो. देवान आमकांय आपले येवजणे प्रमाणे रोचल्यान आनी आपले राज परगटूंक पाठयल्यान जायत्यांक आजून जेजूची वळख ना. तांकां जेजूची वळख दिवंक एकसुऱ्यांक आनी जाणट्यांक सांगात. दुखेस्तांक गुजवण दुबल्यांक आनी गोजेवंतांक आदार दिवंक आनी आदी.
मोगाळ बापा पोवीस नाना वोरवीं आमकां पोवीस सोबेचे जिवे सांदे आनी एकामेकाची भाव भयण केल्यांत त्या पासत आमी तुका दिनवासतांव. ह्या वर्सा आमची पिलींची फिरगोज स्थापनेचो 360 आनी 5वो उत्सव समारंभताना आमचे हे थळावे पोवीत सोबे आनी तिच्या दोर एका वांगड्या खातीर आमी तुका आर्गां दितांव. बागिवो जुआ बाप्तिस्ताक आमचो आस्कारी कसो दिल्ल्या पासत आमी तुजी मोहिमा गायतांव. तुज्या पुताची वाट तयार करूंक तुवें ताका ह्या संवसारांत पाठयलोय. ताणें दाखयल्ले भावार्थाचे आनी मन बदलणेचे वाटेर आमची पावलां चलून व्हर. आमी पिलेंचे सोबेचे वांगड्यांनी तुज्या भाव भयणाच्या आनी श्रिश्टीच्या एकसारांत जियोंक कुटुंबांत समाजांत आनी पुवी सोबेंत सहभागेलीपणान वावरूंक आमची पावलां उजवाडाय. आमच्या घराब्याक तुटो नासलोल्या संबंदाची आनी क्रिस्ती भावार्थाची अखंडाय दी. खेरीत भाशेन आयज आमी मागतांव ते कुटुंब आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय अदीक जिवाळ आनी एकचाराचे फोलेर कर. भेटे वरवीं आमचे बांदपास एकामेका सोवे अदीक थिराय आनी अशें आमचे मिसांव फुडें व्हरूंक आत्म्याचे स्फुर्तेन आमची काळजां मनां जागोय. हे उत्सवीक वरस समारंभताना तुज्या पुताच्या पावलांनी पावल घालून परिशोधीक सभेची वाट तयार करूंक एक समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय कसो सांगाती चलूंक आमच्या आस्काराचे विनोवणेन आनी देखीन आमकां फावो कर. हे आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. आयज आमी मागतांव एलेक्स डिसुजा ची फामील ताचो पूत ऑल्ड्रीन क्रिस्तालीन ताची सून तशेंच एलिसन आनीक एरन ताचे नातू. हांचे भाशेन आयज आमी परब समोरतां भाग्यवन तितूस आनीक तिमोती आनी जेसू आपलो वावर करपाक आपल्या ब्यासूर शिसांक धाडटा. आमी जाणा जेजूचो वावर करपाक खूब कठीण, जायत्यो आडखळ्यो जायते कोस जायते घराणें आमकां सोंसचे पडटात, पूण जेसू म्हणटा हांव तुमचे बरोबर आसा, वो करून म्हजी कृपा तुमचे सवे. तर एलेक्स ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालतना तीं जेन्ना ह्या आपल्या कुटुंबान जिवितांत आडखळ्यो अणभवता तेन्ना निराशी जायना जावंक, पूण जेजू तांचे संगात आसा. ह्या भावार्थान ती वाडूंक ताका हांव जेजूची कृपा मागूया. हे मागणी आमी करता ताचे पासत जेजूचे नांवी आमेन. सुरविस्फूर तुमचे सवे आसून सुरपुदा देव बापूत्र आनी भोवदात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.